पयशिल्या देसांतले जेसूक बसूंक आयले पयशिल्या देसांतले जेसूक बसूंक आयले तेक विद्वान उदेंतीचे आपलो गांव सोडून आयले नोकेत्रा फाटल्यान गेले जेरुसाल्याक ते पावले पयशिल्या देसांतले जेसूक बसूंक आयले पयशिल्या देसांतले जेसूक बसूंक आयले बाबाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मोगाळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फाव ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया काल सांतान दूख दवरतेल्यांक बोगसोणे दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्याका कोत कोर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ताका कोत कोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्याका कोत कोर सोम्याका कोत कोर सोड पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों मोहिमा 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 देवाकून सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सोड पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करतां आमी तुका दिन वाजतां तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटां सोम्या जेसू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेरिये तूं संवसाराचे पाप काड्डाय आमची काकूत कोर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेसू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थुया देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा आयच्या दिसा तुवें एका नोकेत्राच्या उजवाडान सगळ्या पोरसांक तुज्या एकल्याच पुताची ओळख दिली ताचे वरवीं तुकाय आमी भावार्थान ओळखूंक पावल्या तशेंच एक दीस तुजें मोहिमेवंत मुखामळ रूप रूप पळोवन निरंतरी आनंद भोगूंक आमकां पावय या आमी मागतां आमच्या सोमया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उद्देशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक
आयसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. उठ, पोरसोळीचा उदेलो सुर्या, जोरी प्रितमेर ओसून रात चलता आनी पोरसांचेर काळोख विस्तारला. तरी तुजे बोरी सर्वेस्पराची मोहिमा पोरसोळटा. तुजे सर्वेस्पोर आतां वयर सोदता. देवाची मोहिमा तुजे वयर फांगता. राष्ट्रां येवन येतात तुज्या उजवाडाक, तुज्या उदेवाक, ताच्या पोरसोळाक आशेतात राजा. दोळे उबारून सोरभोंवती फिरोय, सोरभोंवती पळय. एकठांय जावन सगळीं तुजेशीं येतात. पयसोट्यां येतात सगळे पूत तुजे, आनी तुज्या दुवांक आतार धरून हाडटात. अजाप जावन सगळींच पोरसोळीत जातली. ओय, तुजें काळीज दादोशी जातलें. तर तुजे उंटयेंत सागरा दर्याची व्हांवतली गिरेस्तकाय. राष्ट्रांची दौलत तुका मेळटली. तुजो गांव भरूंक इंडा इंडांनी येतलीं उंटां. मिद्यानाचीं आनी एफाचीं इस्पा भायर कोरां. शेबा थावन येवन भांगार दुंब हाडून देवाची स्तुती गायतलीं सगळीं. देवाचें उतर हें. तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटलीं सगळीं राष्ट्रां. देवा रासाक तुजें शणेपण दी. तुज्या नांवान नीत करचो अधिकार रासा पुताच्या हातान घाल. असो तो न्याय नितीन तुजे पुर्जेची मनसुबी करतलो आनी तुज्या दुर्बळांक नीत करून दितलो. तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटलीं सगळीं राष्ट्रां. ताच्या काळार वस्तोलीं प्रमाणीकपणांनी शांती. चोंद्री मासो चडशे कांशेक ती तोपतलीं. एका दर्यांतल्यान दुसऱ्या दर्या पुड्यान न्हंयचे देगेर धांवन पृथ्वीच्या शिमा पर्यंत ताची राजवट चलतली. तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटलीं सगळीं राष्ट्रां. भाग्यवान पावलून एफेसकारांक बरयलेले चिटीवेले वाचप. भाव भयणीनो, देवान तुमकां फुंक्याचें देणें दवरलां. तें तुमकां पावोवचें मुणयारपण ताणें म्हजे आदीन केलां म्हूण तुमी घडये आयकलां जातलें. आनी हांवें निकतेंच थोड्याच उतरांनी बरयलां तशें आपलो गूट उक्तो करूंक देवान म्हाका ताची ओळख दिल्या. ह्या गुटाची खबर आदल्या पिणकाच्या खंयच्याच मनशांक मेळ्ळी ना. पूण आतां आत्म्या उदेशी तो उक्तो करून देवान आपल्या भाग्यवंत दुतांक आनी प्रवाद्यांक ताची ओळख दिल्या. म्हणजे शुभ वर्तमाना उदेशी क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान अणभावार्थ्यांक तेंच दायज मेळ्ळां. तेच कुडीचे ती सांदे जाल्यांत आनी तेच भासावणेन तांकां वांटो आसा. देवाचें उतर हें. Alleluia, Alleluia, सर्वेस्पराक जोय जोय. Alleluia, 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 सर्वेस्पराक जोय जोय. Alleluia. सोम्याचे नोकेत उदेलोले पळोवन आमी ताका नमस्कार करूंक आयल्या. सोम्याचे नोकेत
उदेलोले पळोवन आमी ताका नमस्कार करूंक आयल्याव. Alleluia, Alleluia, सर्वेस्पराक सोय सोय. Alleluia, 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 सर्वेस्पराक सोय सोय. Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. माते वापर म्हणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. हेरोड राजा राजवट चलयतालो तेन्ना जुडियाच्या बेतलेहमांत जेजू जल्मल्या उपरांत उदेंती थावन कांय विद्वान जेरुसलेमाक आयले आनी अशें तांणी विचारलें, निकतोच जल्मला तो जुदेवांचो राजा खंय आसा? ताचे नोकेत उदेलोलें आमी पळयलां आनी ताका नमस्कार करूंक आमी आयल्याव. हें आयकून हेरोड राजा आकांतलो आनी ताचे बराबर आख्खे जेरुसलेम समेस मुखेल याजनिकांक आनी पोरजेच्या धर्मशास्त्र्यांक सोमून क्रिस्ताचो जल्म खंय जावचो आसलो ते विशीं तांचे कडेन तो विचारूंक लागलो. तांणी ताका जबाब दिलो, जुदेयाच्या बेतलेहमांत, कित्याक बाखणारान अशें बरोवन दवरलां, आनी तूं जुदेयाच्या प्रांतांतल्या बेतलेहमा, जुदाच्या मुखेल्या मदें सगळ्यावन ल्हान न्हय तूं, कित्याक तुजे थावन निप्त जातलो एक फुडारी आनी तोच म्हजे इस्रायल पोजजेक गवंड्या परी चलयतलो. तेन्ना त्या विद्वानांक कुशिनापण बरोवन नोकेत केन्ना दिसती पडलोलें ते विशीं हेरोडीन तांचे कडेन बारीकायेन विचारून घेतलें आनी तांकां बेतलेहमाक धाडटाना म्हळें, वचात, बाळकाची सारकी खबर घेयात आनी तो तुमकां मेळटोच हांवेंय वचून ताका नमस्कार करचे खातीर म्हाका कळयात. राजाचें आयकून ते भायर सरले आनी ताणें उदेताना देखलोलें तें नोकेत तांचे मुखार वचूंक लागलें आनी बाळक आसलो त्या जाग्यार पावून थांबलें. नोकेत पळोवन ते एकदमूच खुशाल भरीत जाले आनी घरान भितर सरून बाळक आपले आवय मारये लागीं तांकां मेळ्ळो आनी सरपटून तांणी ताका नमस्कार केलो. उपरांत आपली भंडारां उगडून ताका देणी समोर पलीन भांगार, दुंप आनी गोंदरोस. पूण हेरोडेशी परतून वचना जावन देवान तांकां स्वप्नांत शिरकायले आनी दुसरे वाटेन ते आपल्या देसान ते परतले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयचें पयलें वाचप आमकां सांगता ती आमी येवंक जाय देवाच्या उजवाडा सरशें. देवाचो उजवाड म्हणजे जेजू सरशें येवंक जाय. आनी आमी पळयता आयच्या पयल्या वाचपान हीं उतरां आमी वाचता. शेबातान येवन भांगार धूप हाडून देवाची स्तुती गायतलीं सगळीं. आनी शुभ वर्तमानान आमी पळयता ते विद्वान येतात आनी ते भांगार, धूप आनी गोंदरोस घेवन येतात, मोलाच्यो वस्तू. पूण भांगार, धूप आनी गोंदरोस ताचे परस मोलाची वत जावन आसा तुजें आनी म्हजें काळीज आनी मन. हें आमी जेजूक दिवंक जाय, व्हडे खुशेन दिवंक जाय, व्हडे खुशेन समर्पूंक जाय. दुसरें वाचप आमकां सांगता आमी जेजूचे सांदे. हीं उतरां आमी वाचता तेच कुडीचे तीं सांदे. आमी जेजूचे सांदे जाल्यार जेजूक एकवटोन आमी रावूंक जाय.
मोगाळ भाव भयणीनो, जेजूक एकवटोन रावोंक दिसपट्टें मन आनी काळीज जेजूक भेटोवंक जेजूचीच कृपा ह्या मिसान मागुया. आमेन. सोंत मानता देवाक, सोरपोत बेदारार बापाक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सामवलो, आंकवार मरयेंतल्यान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोस सोंसले, ताका क्रुसार चोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेरेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गाक चडलो, सोडपोत बेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय जावन जिवी आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें मोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. भावार्थ्यानो, देवा मुखार सोदपटून ताका नमस्कार करुया आनी आमच्या जिविताची भांडारां उगडून कालसांतली किरकोळ देणी मागण्या रुपान जेजूच्या नांवान बापाक समर्पुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कोर. पवित्र सभेच्या वडिलांनी क्रिस्ताचे गोट ओदीक खोलायेन समजूंक आनी तांचो अर्थ आनी समजणी साद्या उतरांतल्यान भावार्थ्यांक शिकोवंक तांकां बापाचो आदार मागोया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कोर. देशाच्या फुडाऱ्यांनी पोरजेचो खेरीत भाशेन दुर्बळांचो, तरणाट्यांचो आनी सृश्टीचेर उदार गती पासत वावरूंक पवित्र आत्म्याचें मार्गदर्शन तांकां मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कोर. हे वेळे भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या आम्या सोमेस्तांनी ह्या नव्या वर्सान क्रिस्ताच्या पोरसोळान भरोन चिंतनांनी, उतरांनी आनी खोर्न्यांनी ताचे निस्कोवाय जावंक आमकां बापाचो आदार मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कोर. आफ्रिकेच्या भावा भयणां पासत जेजूक पोरगोटूंक सोबार देव आपोवणी आनी क्रिस्ताचे खालचीदार संदेशकार फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कोर. आमची खासगी मागणी आतां आमी करुया. प्रितीवंत बापा, आयज तुका भेटूंक भांगर, दूब आनी गोंदरोस घेवन आमी येवंक नात, पूण उंड्या सोऱ्याच्या दाणा बरोबर आमची किरकोळ मागणी हे वेळीचेर आमी दवरता. आमच्या मागणेचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी ह्या नव्या वर्सान भितर सोदतना आमचें जिवीत तुज्या आशिर्वादान भर. ह्या आमी मागता क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणानो
Undo betoi tau pritumindila muncha bauran kela tosa tolo jivitato undo sasna sasnang devahaksoi sasna sasnang devahaksoi. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचनारा उदारपणान दाक्षरो बेटोयता दाखवालेंदिला मुनशा बावरान केला तोसा तोलो आत्मिक पिवोन सासना सासनांग देवाहाक्सोय सासना सासनांग देवाहाक्सोय. मोच्या भाव भयणीनो, मोच्यान तुमचे बलिदान सोडपूत वेदारा देवा बापाक मानतात असले जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सोडपूत वेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा, आयज आमी तुका भेटोवंक भांगार दुंब आनी गोंदरोस घेवन येवंक ना, बोगोर गोवांचो उंडो आनी दाखांचो सोरो. ह्या देण्याच्या रुपान जेजू क्रिस्ता तुज्या पुताक आमी बाबार्थान वळखता, ताचें बलिदान कोत्ता आनी ताका आमच्या आत्मीक पोसणाक घेता. तर तुजे पवित्र सभेच्या ह्या देण्याचेर तुजी दयाल दिश्काल म्हूण मागता. आमच्या सोमिया जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोडपोत बेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वथांय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा तुवें जेजू वरवीं तुजे सोडवणेचें सासणीक येवजोवन उक्तें केलें आनी तो सगळ्या पोरसांचो उसवाड म्हूण दाखयले. ओनून पूत तुजो आमच्या विनाशी सोयीबान दिश्टी पडलो. ताचें अमरपण परसोडलें आनी ताणें आमचें सोयम नवें केलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सोदोल बारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, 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 dolbaranco सर्वेस्पोर तू. Sorgani संसार bodla, तुझ्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय, उत्सर्गी तुका सोय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय, उत्सर्गी तुका सोय.
बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोड. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडूनी नेणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमियान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोंसूं वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचे मोगसोने मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारोवतलें हे म्हज्या उगडासाक कोरार. बावटाचो घुटपड गोठुया, जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी इश्वरपणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलोय म्हूण आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन सुसे तिच्या पोती सांगाता, भाग्यवन धरून दिता आनी सोदकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सुरबुंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रातोंदीर घेवन म्हणया, आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां तालनेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धरून दोतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय
पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशेपद म्हणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोच येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां तिसेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेताव. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुबागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबें घेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुका साक्रामेंतान घेवंक म्हाका जायना देखून म्हज्या काळजान ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोरशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. सर्गीच्या रासान केलें जेवण व्हडलें फेस्ताचें. राजकुराच्या लग्नाचें राजकुराच्या लग्नाचें सर्गीच्या रासान केलें जेवण व्हडलें फेस्ताचें. राजकुराच्या लग्नाचें राजकुराच्या लग्नाचें आंगवस्त्रां घालून नवी रासाच्या जेवणांक सगळीं बसूया दादोसपणी बसूया दादोसपणी. आंगवस्त्रां घालून नवी रासाच्या जेवणांक सगळीं बसूया दादोसपणी बसूया दादोसपणी. सटपोतबेदारा आनी काकुतकारा देवा तुजो मोग सगळे रचनेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस हाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचें मागणें तूं दोयेन आयक. ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तांव. हे पिडेंत आसलेलीं बरीं जावंक
आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता। हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात डॉक्टर, नर्स आनी सेवेकारां हे पिडेंत पडना जावंक आनी आमकां ओत्मीक गोठाय फावो जावंक आमी मागता। मरणाचे तोंडणीर पावलेल्यांचेर तुजो धीर आनी आलाशिरो आसूं आनी तांच्या ओत्म्यांक विसव मेळूं। ही पिडा नाच करपा खातीर एक वखद घडोवन हाडूंक त्या सायंटिस्टांक तुजी जाणवाय आनी मार्गदर्शन दी। लोकांच्या बरेपणा खातीर निस्पावलां सरकारान आनी भलायकेच्या अधिकाऱ्यांनी घेवंक आमी मागता। हे प्रार्थन आमी करता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं। प्रार्थुया। जेजूच्या आनी आमच्या भोव मोगाळ बापा, विद्वाना परी आयज आमी जेजूक बाळकाक स्वयंबाच्या दोळ्यांनी पळोवंक ना, तरी जिव्या बावार्थान त्याच जेजूक उंड्या सोऱ्याच्या रुपान वळखिला, ताका आमचे भितर घेवन वेंगोयला आनी आमीच आमची काळजां ताका भेटयल्यान तेच परी जिविताच्या सगळ्या घडटींनी आमची बावार्थाची नोदर जेजूर आसूं आनी मोगान ताचो पाटलाव करून जेजूची वाट आमच्या क्रिस्ती भाव भयणांकूय आमी दाखोवं। शेकी एक दीस आमी सगळीं स्वर्गार ताच्या पोरसोळान सुखेस जावन तुका दिन वासूंक पावूं। जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं। सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं। सर्वोद्वेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं। वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा। कोण रे बाळूक सोलमोला, देवदूतांन सोलयला, बेल्याक वचूंक फॉर्मायला, चोयच्याक नवला विस्मिता। In excelsis Deo, Gloria. In excelsis Deo, vegi सुडसुडीत काळजां आमची खोतखोतीत, ताचें दर्शन घेवया, नोमान करूंक वचुया। In excelsis Deo, Gloria. In excelsis Deo. मंगळ भाव भयणीनो, सोम्या जेजूचे परगटणेची खुशाल बरी परब हांव तुमकां आवडयतां। देवान आमकां बरो दीस दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वचूं। आमेन।